Туша от меня нам гандира дик курунг. Ам ченц орпон курунг. Есан че ами ай леон чесу. Согля монан. Согля кальзан. Согля болан ани согле суктин. Ам че аккен чевит. Тука сумурпун. Халти каин. Ам че ман багаун. Ами тука намаскар куртан. स्वताचो आत्मो येतलो तेदना तो तुमकां पूर्ण सोच शिकयतलो ओ स्वताचो आत्मो आमकां दिवंक बासावणी झेसून केल्या ही बासावणी जेजूची मानून घेवन सत मानता आमी आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें जेजू दिता शिसांचेर आयलोलो पवित्र आत्मो घेवंक आमी तयार जाता आमचें मन आमचें काळीज ताका उबारुया पवित्र आत्म्याच्या देण्याची आमकां गरज आसा म्हज्या नांवान तुमी कितेंय बापाशी मागशात जाल्यार तें तुमकां मेळटलें पवित्र आत्मो मागा ह्या वेळार तुजी नदर जेजूचेर दवर पुनर्जिवन जाल्लो जेजू ह्या भोव पवित्र संस्कारांत आसा पवित्र आत्मो तो आमकां दिता देखून ताची तुस्त करुया दिनवासुया वंदन करुया ह्या भजन गितांतल्यान ही आर्गां ही दिनवासणी आमी ताका उबारतल्या म्हजे फाटल्यान तुमी सगल्यांनी जाता ते भशेन गावपाक प्रयत्न करचो Aye.
हांव म्हज्या बापाशी चडून वेता, शारोती तुमकां पाठयतलो। शारोती येतलो तेन्ना तो तुमकां सोज शिकयतलो। पवित्र आत्म्याचे देणी घेवंक आमी तयारी करता आसतना आमचें जण एकल्याचें अर्पण आमी देवाक करुया। पवित्र आत्म्याची भरती मेळूंक आमकांच रिती करपाक आयज गरज। भोपवित्र संस्कारांचे सू खरेपणी हाजीर आसा। ताचेर नदर मार। पवित्र आत्मो तुका घे। पवित्र आत्म्याच्या देण्याक उठ राव। या पवित्र आत्म्याच्या देण्याचेर, पवित्र आत्म्याच्या येण्याचेर आमचो नियाळ आमी करूया। जेजूची भासावणी खरेपणी मानून घेवन ही आमची सवय खरी जातली देखून बापा लागी मागुया। दी साहेबा आमकां तुजो पवित्र आत्मो। होली स्पिरिट, होली स्पिरिट, कम विथ योर फायर। होली स्पिरिट, होली स्पिरिट, कम विथ योर फायर। पवित्र आत्मो तो कोण? हु इज द होली स्पिरिट? पवित्र आत्मो पवित्र त्रिंदादीचो तिसरो जण, एक देव ते एक जण, बाप पुत्र पवित्र आत्मो। Thank you.
Holy Spirit. We call him the third person of the Holy Trinity. One God, three persons. पवित्र आत्मा सारथी पवित्र आत्मा बुद्धिनार पवित्र आत्मा देवाचो पवित्र उजो पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा आमकां कित्याक जाय ह्या पवित्र आत्म्याची म्हाका कितें गरज पवित्र आत्मा आतां म्हाका कित्याक जाय पवित्र आत्मा देवाचे देणे पवित्र आत्मा देवाच्या मार्गान आमकां चलोवपी पवित्र आत्मा जेजूचो आत्मा जाय तुका पवित्र आत्मा आसा तुका गरज पवित्र आत्म्याची फळे जेजूक पवित्र आत्मो केन्ना आयलो 50व्या दिसा उज्याच्या जिबांच्या रूपान शिसांचेर देवून आयलो उज्याच्यो जिबो 50व्या दिसा त्या उचल्या कुडान जेन्ना सगळीं दारां बंद करून भिरांतीन आसलोली शांत शितोळ वारो देवाच्या मोगाचो उसो पवित्र आत्म्याची आयज तुका गरज आसा पवित्र आत्म्याचे काम आयज जें संवसारांत चलता जेजूचें मिसांव फुडें व्हरूंक जेजून विचून काडलेल्या शिसां वरवीं होच पवित्र आत्मा फुडें व्हरता तुका आनी म्हाका जरी तर जेजून विचून काडला आनी वेंचणूक आमी मानून घेता जाल्यार तुजे आनी म्हजे वरवीं पवित्र आत्मा हें मिसांव फुडें व्हरता होच तो पवित्र आत्मा पवित्र आत्मो ताका पळोवंक सासपूंक जाता तिसरो जोण त्रिएक देवाचो ताका भोगूंक आमच्यान जाता पवित्रत्वेचो तिसरो जोण ताका अणभवूंक आमच्यान जाता पवित्रत्वेचो तिसरो जोण ताका आयकूंक आमच्यान जाता होच तो पवित्र आत्मा देवाचो ये पवित्र आत्म्या तुज्या उज्यान आमकां भर ये पवित्र आत्म्या तुझ्या जीवान आमकां भर तुझ्या मोगान आमकां भर oh.
Holy Spirit, Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, purify my heart. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. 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 The seven gifts of the Holy Spirit: knowledge, with the gift of knowledge we come to know the true value of creation in relation to the Creator. This is important for all those times when we are surrounded by beauty, but we don't think of anything except ourselves. The challenge is to be able to be surprised by the amazing nature created by God that surrounds us and invites us to step outside of our selfish thoughts. In doing so, we are able to discover God in His creation and His everlasting love for men. Wisdom. The gift of wisdom means we are able to judge human things according to God, under the light of God. With the light from this gift, we are able to look deeper into the things that surround us. We are able to discover things in ourselves, not just what we would like them to be for us. We no longer judge according to our own selfish and personal beliefs, but we judge according to what we learn in the Gospels. Just imagine how things would be if we could see the world how God sees. The gift of counsel. It helps us to see and understand what is good, what makes us happy, and what is most convenient for us.
Many times we are faced with important decisions in our lives and the lives of others. When they ask us for help, sometimes we don't know exactly what to think, what to say, what to do. This is the moment we should open up to the Holy Spirit that lives within us. With this openness, we will be able to see, to give good counsel, to give good advice, and how to act. The gift of fortitude. Fortitude is what allows us to live courageously what God wants of us, especially when it comes to dealing with life's difficulties or those moments when we have to deal with external pressure. We as humans are weak sometimes. We tend to make mistakes. Yet it is there that we find God and understand just how much we need Him in our lives. For this, we should never doubt. We should never stop asking Him for His help. And if we fail, let our failures teach us to put our trust more and more in Him. The gift of piety. Piety heals our heart of all types of hardness and allows it to be tender in relation to God and to our brothers and sisters. It tells us to put ourselves in the shoes of another, to feel like he or she does. We must ask ourselves, how can I feel what God Himself feels? The answer is by trying to love Him. And how can we love Him more? By loving others in the little things. By sharing words of encouragement, by stepping outside of our comfort zone to help others, by no longer looking to prove that you are always right and the other wrong. This is the path of love through which piety guides us. The gift of the fear of the Lord. Fear of the Lord doesn't mean being afraid of God because He is looking to punish. It means having a spirit that is aware of our guilt and our sins. But it also means trusting in His mercy. When we were small, we never wanted our parents to be angry with us. Not out of fear, but because we were sad
एंड सॉरी व्हेन वी लेट देम डाउन और मेड देम सफर. फियर ऑफ गॉड टेल्स दैट इन आवर लाइफ वी गिव व्हाट इज ड्यू टू गॉड, दैट ही ऑक्यूपाइज द प्लेस ऑफ गॉड एंड नो वन और नथिंग एल्स. इट मीन्स that we recognize the weight of our actions, especially those which separate us from Him. The gift of understanding. This is a grace that helps us to understand God's word and to deepen in the truths that He teaches us. When we attend the Holy Mass, how many times do we complain saying, the priest doesn't know how to teach, how to preach a good sermon. It's too complicated. It's too boring. I don't understand a thing. Or I never talk about my faith with others because I don't have too much to say, or I have too many doubts. Our faith strengthens the more you understand, the more you deepen in it. We must not be happy with the things we learned when we were a child, but try to learn more about God. Try to learn more from reading the Bible, paying attention to what the priest tells us, what he teaches us, praying daily. If we truly want these gifts in our lives, we must ask for them. Let us take a moment to pray and ask for the Holy Spirit to pour out His gifts upon us and to participate in His never-ending love. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your come, Holy Spirit, let your fire fall. ये पवित्रात्म्या तुझो उसो आमची पडून दी. हेचो विशय काम डाउन होली स्पिरिट. पवित्रात्म्या देवून ये जेसून पवित्रात्मो शिशाचे पाठयलो आनी ताचे मिसांव फुडें वरूंक आज्ञा दिली.
आज तोच पवितात्मो जेजू म्हजेर पाठयता आनी तेंच मिसाव जेजू म्हाका दिता. आसा काय हांव तयार पवितात्म्याक योगा दिवंक? आसा काय हांव तयार हें मिसां फुडें व्हरूंक? सात देणी पवितात्म्याची ह्या देण्याचेर आतांच आमी नियाळ केला. ही सात देणी पवितात्मो आमकां फावो करता. विजडम, अंडरस्टँडींग, कावन्सील, नॉलेज, पायटी, फॉर्टिट्यूड एंड फियर ऑफ द लॉर्ड. हे देण्या उद्देशी जायतें कितें आमच्यान करूंक येता, जायतें बरें आमी करूंक येता. ही देणी स्विकारूंक आसा काय हांव तयार? न्हूच फकत स्विकारूंक, पूण स्विकारून हे मिसां फुडें व्हरूंक, जेजूची आज्ञा पाळूंक, समाजान एक बरो वावर करूंक आनी 12 फोडां पवितात्म्याची ह्या समाजांत रचून हाडूंक आसा काय हांव तयार? एम आय रेडी टू बेर द फ्रुट्स ऑफ होली स्पिरिट? लव, जॉय, पीस, पेशन्स, काइंडनेस, जेनरोसिटी, फेथफुलनेस, जेंटलनेस, सेल्फ कंट्रोल, मॉडेस्टी, गुडनेस. आयच्या ह्या समाजांत जियेतना ही फोडां आमकां भोवतडी दिसून येतात. वगोडे भोव थोड्या मनशा उद्देशी आमकां दिसून येतात. मोग उणे जायत वयता. देर इज मोर ऑफ सेल्फिशनस. मनीस आपणाचोच मोग करता, वगडे आपणाचोच फॅमिलीचो मोग करता. जॉय, आयज जिविताच्या एका कोणशान अशें दिसून येता की म्हजी खुशालकाय सांडलेली आसा. पीस भोव म्हत्वाची वस्त. जायते जाणांक सुसेग ना, जायते जाणांचें मन थारायत ना. आयज जायती आमची भाव भयणां शांतीक आशेता. मेनी ऑफ देम आर मेंटली डिस्टर्ब्ड. घरचीं हॉस्पिटलांत हा वो दुयेंत आसा. लागशिल्लीं सोंपून गेल्या, काम ना जालां, पयशे नात, घरांत सुसेग ना, झगडीं, झुजां, दुयेंसां. थर्ड वेवाची भिरांत, न्यू कोवीड फंगल इन्फेक्शन हाची भिरांत, मनाची शांती सोम्या पिड्यार जाला. पेशन्स मातशें वगत
एक लायनीन उबे रावंक आमचे कडेन पासी आसना. वी डोंट हॅव पेशंस. घोडे ते हॉस्पिटलांत जावं वो एक दुकानार काइंडनेस एंड जेनरोसिटी एक खालतें मन खालतें काडीस उदार काडीस उदार मन आज भोव थोडें दिसून येता. सगळीं आपणाचेच चिंता फेथफुलनस जेंटलनस सेल्फ कंट्रोल सेल्फ कंट्रोल मनान शांती आनी पासियंस ना जाल्यार वी लूज आवर सेल्फ कंट्रोल. कोणाचो राग कोणाचेर काडटा कामा वयलो राग घोच्याचेर काडटा वो घोच्याचो राग इश्टाचेर काडटा वो ह्या रागा उद्देशी आनी कितें वायट आपणाकूच वो दुसऱ्यांक करता आनी अशें ही 12 फोडां ह्या संवसारांत भोव थोडे कडेन दिसती पडटा. आयज आमी पवित्रात्म्याक उलो मारतना पवित्रात्म्याची देणी घेवंक आमी तयार आसा जाल्यार ही 12 फोडांय समाजांत रचून हाडूंक आमी तयार आसूंक जाय. खरेंच आमी तयार आसा जाल्यार इल्लोसो वेळ आमी निचोव करचो. कित्या पासत आमी तयार आसा म्हजे कुशालकायेक म्हज्या घरच्या लागून समाजा लागून म्हज्या बऱ्या लागून समाजाच्या बऱ्या लागून म्हजे सुरक्षायेक लागून वो जेजूचें मिसांव फुडें व्हरूंक. एम आय रियली प्रिपेर्ड टू रिसीव द होली स्पिरीट. डू आय रियली नीड होली स्पिरीट. खरेंच हांव तयार आसा काय खरेंच म्हाका गरज आसा काय. What is my answer? Holy Spirit, Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, the third person in the Trinity, you were there in the beginning of the world.
You were there when the world was created. Life flowed from you. You are the third person, God the Holy Spirit. You were there moving on the surface when earth was created. You have been there throughout history. You are the Alpha. You are the Omega. You were there when the apostles were locked up in the upper room. As Jesus had promised to send the Counselor, the Paraclete. You came at tongues of fire. The apostles who were frightened, who were locked up, became emboldened. They went out, spoke in tongues. वेगळे देशांचे लोक आशिल्ले तांकां समजून आयले जे अपोस्तल उलयताले पळय ते अख्ख्या संवसाराक अपोस्तल गेले टू गीव द गुड न्यूज. वी इन इंडिया वर ऑल्सो फॉर्च्युनेट. वी हॅड सेंट थॉमस कमिंग टू इंडिया टू गीव द गुड न्यूज. We learn about an incident in 2014 in America when Sister Miriam eka kometa nasulli ani godbodin ti vetali dhauntali to clean the candle stain, the glass covers. She was in a hurry. अंतिका भितोल्ल्यान एक आवाज आयलो. देवान तिका सांगले, सिस्टर मिरियम हूंय धांवता, कित्याक इतल्या घडबडान धांवताय? रिलॅक्स, देर इज अ टायम फॉर एवरीथींग. आनी देवान तिका दाखयले जे वाती ते स्टँड हाल्ले, जे ग्लासाचे कवर हाल्ले, ते बरे भाशेन साफ केले. तिका शिकयले की वेर देर इज एक्स्ट्रा वॅक्स यू हॅव टू वर्क अ लिटल मोर. देर इज अ टायम फॉर एवरीथींग. एंड शी रियलाइज दॅट वी आर सेल्व्ह हॅव टू वर्क विद इन अस for the Holy Spirit to come within us, to guide us. Joshe amcha gharan, amcha kuznan, je bartan astat, the vessels which we clean it thoroughly to take fresh water. In the same way, our inner self has to be cleansed to receive the gifts of the Holy Spirit. The wisdom, the knowledge, the understanding, the counsel, the fortitude, the piety, and the fear of the Lord. Lord, grant us this gift. Amka toyar kor to receive the Holy Spirit. Aiz ami poitao, the world is full of hatred. The world is full of sin, greed, lust, fornication, crime everywhere, crime against fellow
ह्यूमन बीइंग्स, क्राइम अगेंस्ट विमेन, क्राइम अगेंस्ट चिल्ड्रन. गिव अस द विजडम लॉर्ड टू अंडरस्टैंड द डैमेज व्हाट वी आर डूइंग टू द वर्ल्ड अराउंड अस इन दिस पिलग्रिम जर्नी ऑफ अस. प्रिपेयर अस लॉर्ड टू कम बैक. Give us the wisdom and the knowledge to understand, to appreciate all that is there around us, to forgive those who harm us, who sin against us, so that as promised, you Lord will also forgive. Lord, guide us in this journey. As the apostles were blessed with tongues of fire, in the same way, jenna itle amcha state, in the state of Goa, ami ulo mattao amcha leader, people in power, to save our land, to save our rivers, to save our agricultural land, amchi sheta bata domo rana. Make the people in authority to understand. Give them the wisdom, Lord, to understand our cry, to listen to our cry. Give them the understanding and the knowledge to know that they're overseeing the damage that is being done. The gift that you have given, the beautiful gift of God. Guide us, Lord. Be with us. Renew us from within. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Let your fire fall. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या बळान दुनिया तुजे उतर आयकूंक आमकां फावो कर. आमचें काळीज मन उगड आनी तुजें उतर आयकून आमचें जिवीत फुलून येवंक फावो कर. I go fishing. We will also go with thee. Thank you.
Have you any meat? Cast the net on the right side of the ship, and you shall find. Of the fish which you have now caught. Come and dine. Simon, son of Jonas, lovest thou me more than these? Yea, Lord, thou knowest that I love thee. Feed my lambs. Simon, son of Jonas, lovest thou me? Yea, Lord, thou knowest that I love thee. Feed my sheep. Simon, son of Jonas, lovest thou me? All things. Thou knowest that I love thee. Feed my sheep. Verily, verily, I say unto thee, when thou wast young, thou girdest thyself and walkest whither thou wouldst. But when thou shalt be old, thou shalt stretch forth thy hands, and another shall gird thee and carry thee whither thou wouldst not. Follow me. And what shall this man do? If I will that he tarry till I come, what is that to thee? Follow them me. मुझी मेंढरा राख, मुझी उस शेडियो संभाल, आऊं तुमका एक शारुती पाठुई तोलो, तो तुमका सोगले जानवाईन, सोगल्या विश्वासीपणान, सोगले खालतिकाईन, सोगल्या मोगान, सोगले शांतीन तुमचे जीवित मानूक तुमका आदार आनी सहकार दितलो. फीड माय शीप.
फीड माय लैम्स। पवीत आत्मो आमचेर बावतिस्मा वरवीं देवून येयलो, ह्या पवीत आत्म्याचे शक्तीन क्रिस्मा वरवीं आमकां सोबीत सुंदर ताणें आपली देणी फावो केली, आमकां ताणें फळां दिली, आमचें जिवीत उदीक आनी उदीक शेडयो ज्यो आमच्या हाता काल आसात तांकां आमी फुडारीपण दिवंक। फीड माय शीप, म्हज्यो शेडयो राख। पवीत आत्म्या, आज तुज्या आश्रया खाल आमी आसा, तुजो काळ आमचे पवित्र सोबेन चलता, पवित्र सोबा सोगलीच घुसपा गोंदळाक सांपडल्या। द होल चर्च इज टुडे इन अ टर्मॉयल बिकॉज ऑफ द पॅन्डमीक, बिकॉज ऑफ वॉर्स, बिकॉज ऑफ द ग्रीड ऑफ वर्ल्ड लीडर्स, बिकॉज ऑफ सेल्फिशनेस, बिकॉज ईच वन थिंक्स बेटर दॅन द अदर एंड ईच वन वॉन्ट्स टू हॅव हीज ओन फिलॉसॉफी ऑफ लायफ। आमकां सायबा जाणवायेन भोर, आमकां सायबा देवाची भिरांत तूं दी, आमकां सायबा खालतीकाय दी, आमकां सायबा विस्वासीपणान तूं भोत्ताय। उदीक आनी उदीक शेडयो आमी चोरवाक व्हरूं, आज तुज्यो शेडयो पयस पयस गेल्यात। जेसून दिल्ली उतरां, जेसून दिल्ली शिकोण, जेसून दिल्ली तत्वां, पवीत पुस्तक, देवाचें उतर दर दिसाक वाचूंक आमचें मन घुस्पलां। आमचें मन दिसपोटी कितें येता तातूंत गूल जालां। कोण कोण आमकां जायते संवाद आमचे सवें करतात, कोण कोण आमकां जायते आपले निर्णय पाठयतात, कोण कोण भिरांतीच्यो वस्तू आमकां सायबा दाखोड करतात, सगळेंच मन आमचें घुस्पलां। पवीत आत्म्या शांतीन आमकां भोर। कोण कोण आमी उदीक आनी उदीक निराशी जाल्या, आमच्या गोरोब्यान दूख आयलें म्हूण आमी देवाक सोडला, आमच्या जिविताचेर अडचण्यो आयल्यो म्हूण देवाक आमी खिणला। पवीत आत्म्या मोगान आमकां भोर। फीड अस विथ लव, फीड अस विथ पीस, फीड अस विथ फेथफुलनेस, फीड अस विथ विजडम एंड ह्युमिलिटी। उदीक आनी उदीक तुजे जाणवायेन भरूंक आमकां सायबा दी। पवीत आत्म्या फुडारी आमच्या देशाचे उर्जेचे पडोवन घेवचूंक ना, उर्जेक देवाक सांडल्या, देव पळयतलो ह्या विस्वासाचेर पोरजा जियेता। मारेकार दीस सगळ्याच वाटांनी मारेकार, नोकऱ्यो नात, बुकेन मरतात, कोण हॉस्पिटलांनी इलाज जायना जावन मरतात, कोण आपल्या जिवितांत फावो त्यो वस्तू मेळना जावन जीव दितात, आपलो जीव संकश्टान घालतात, कोण मोगाक लागून वो आपल्या जिवितांत दुसरे हेर वस्तू आयल्यो म्हणून जीव दिवन आपलो जीव खबार करतात, कोण दुसऱ्यां खातीर दुसऱ्यांचो जीव काडटात। शेडयांक राख सायबा, आमच्या फुडाऱ्यांक सायबा आमचे देश चलोवंक तुवें दिल्यात।
थोड़े फुडारी आपूण दुसऱ्यांचेर जुलूमशाही चलयतात आनी अशें झुजां मांडटात. झुजां मांडून निरअपराधी कितलींच भुरगीं बाळां, कितलींच बायलां, कितलींच निरअपराधी मनशां मरतात सायबा. पोचेक तुज्या राख पवीत आत्म्या ह्या आमच्या फुडाऱ्यांचेर उदीक जाणवाय तूं दी. बरे बुदीन तांकां भर. आमचीं हॉस्पिटलां आसात, इलाज करपी आमचीं केंद्रां आसात, आमची कितलींच नर्सी आनी दोतोरां वावुरतात, पूण जायते फावटी असोक्तायेक लागून पयशांचे गूल जातात. थोडे ह्या दिसांनी महामारेन आपूण नाका आसलेलीं वखदां काडून लोकांक फटयतात. थोडे इश्तेहार घालून एडवर्टिजमेंट घालून हे ते दुडू एकठांय करून लोकांक नागयतात. पवीत आत्म्या हे पोरचेक तुजे सांबाळ, तांचे मोना सायबा उजवाडाय, वायट करतल्यांक बऱ्या मार्गार तूं आड. पवीत आत्म्या फीड माय लॅम्स. हो जेजूचो आवंडो आसलो पेद्रून आमकां सगळ्यांक पवीत स्नान घेतल्यात तितल्यांकूय हो फावो केलो. फीड माय शीप जी कोण आमच्या धर्मांत नात पूण अंत्रेकता तो बाबार्थ तांच्या जिवितांत मेळूंक, अंत्रेकता ती बरी खबर तांच्या कानार पडूंक, अंत्रेकतात सायबा जेजू तांकां बरो करतलो म्हणून असल्या मनशांक पवीत आत्म्या तुजे कृपेन भर. आमची पिडेंत आसलेलीं भावा भयणां, थोडी कॅन्सराची पिडा आसा, थोड्यांक एच आय व्ही एड्स आसा, थोड्यांक ह्या दिसांनी कोवीड जावन आसा, थोडीं आमची भावा भयणां घरांत आसात, तांकां हेर दुसरी दुयेंसां आसात. ह्यो तांच्यो पिडा पवीत आत्म्या तूं सायबा तुज्याच बरेपणान तांकां सुसूंक करपा दी. जाता जाल्यार तांकां बरें कर, तांकां इलाज फावो कर, मजुरी तांकां दी. फीड माय लॅम्स. जेजू आमच्या बुजांचेर आपली जबाबदारी दवरता, आपलें मिसांव दिता आनी पवित्र आत्म्याचें देणें ताणें भासायलां. शारुती येतलो तेन्ना तो तुमकां सोच शिकयतलो. ह्या वेळार पवित्र आत्म्याचें देणें आमी घेतल्या. पवित्र आत्म्याची भरती आमी घेवंक तयार जावया. आमचें मन आमचें काळीज उक्तें दवरुया. ताका घेतले हांव जाल्यार आमी रिते जावंक गरज. वी नीड टू एम्प्टी आर सेल्फ, वी एम्प्टी आर सेल्फ ऑफ ऑल द नेगेटिविटी, वी एम्प्टी आर सेल्फ ऑफ ऑल सीन्स, वी एम्प्टी आर सेल्फ ऑफ आर सेल्फ सफिशियंसी. आमी आमकांच रिती करया. सगली आमची बडाय, सगली आमचें पातक, सगली पातकाची ओड रिती करुया. पवित्र आत्म्याच्या देण्याची भरती घेवन ह्या वेळार आमी आमचे हात उकठे करुया. जांच्यान जाता तांणी दिमी घालची, दिमेर रावून आमचे हात उगडचे आनी आमची नदर भोपवित्र संस्काराचेर ह्या वेळार आसूं दी. पवित्र आत्म्याची भरती घेवंक आमी मागणें करुया. वी प्रे फॉर द इनफिलिंग ऑफ द होली स्पिरीट.
कम होली स्पिरीट, ये पवित्र आत्म्या तुझ्या भुरग्यांचेर ये। आमी सगळीं तुजी भुरगीं आमचे हात उक्ते करून तुजे मुखार आसा, दिमीर पडून खालतिकायेन तुजे मुखार आसा। तुज्या पवित्र आत्म्याचे देणी आमकां जण एकल्याक फावो कर। रोच नारात्म्याने रात्म्या सगळ्या आमच्या पापसायबाचेर, आमच्या बिस्माचेर, आमच्या पाद्रीचेर, आमच्या सेमिनारीन शिकतल्या भावा भयणांचेर। रोच ना रात्म्या देवून ये आमच्या रात्म्या आमच्या कुटुंबाचे देऊन ये, आमच्या वाड्यात असलेल्या बाबा भयणांचेर, आमच्या वाड्यांनी वावुरतेल्या आमच्या बाबा भयणांचे देऊन ये। रोचना रात्म्या देऊन ये आमच्या दोतोरांचेर, आमच्या नर्सीचेर, जी आमच्या हॉस्पिटलांत वावुरतात कोविड वॉरियर्स, तांचेर सायबा तूं देऊन ये। तांकां तुजे कृपेन भर, तांकां सायबा सगळो दीस सहकार घोटाय बोड हो वावर करूंक दी सायबा। रोचना रात्म्या देऊन ये जी आमच्या हॉस्पिटलांत आसात, कोविड पिडेक सांपडल्या ती आमची बाबा भयणां, कॅन्सराच्या पिडेक सांपडल्या ती आमच्या बाबा भयणां, एच आय व्ही एड्स जावन आसा ती आमची बाबा भयणां, टी बी आनी हेर दुसरी दुयेंसां मारेकार घेवन आसा ती आमची बाबा भयणां, किडनी तांकां इलाज फावो आसा तांकां सायबा तुज्या घोटायेन भर। रोचना रात्म्या देऊन ये आमच्या आमदारांचेर, आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांचेर, आमच्या गांवच्या सगळ्या सरपंच आनी पंचांचेर, आमचे मुनिसिपालिटी चलयतल्या आमच्या काउन्सिलांचेर देऊन ये तुज्या पवित्र आत्म्याक, आनी तांकां जाणवायेन भर अदीक आनी अदीक पोरजेची सेवा करूं, पोरजेक बरेपण हाडूंक वावरूंक तांकां कुरपेन भर। पवित्र आत्म्या देऊन या झुजतल्या आमच्या बाबा भयणांचेर, एकामेकाक सुरी तोपून मारतात तांचेर, एकामेकाक आर्मां जगून निरपराधी जीव काडटात तांचेर, झुजां झगडीं मांडटात तांचेर, आपले मन उजवाडावन झुजां पयस करूंक आनी शांती हाडूंक तांकां कुरपेन भर। पवित्र आत्म्या यो आमच्या तरणाट्यांचेर, आपल्या जिवितांत फावो ते योजना ताणी समजून घेवंक, आपलें जिवीत बऱ्या मार्गार ताणी हाडूंक, जी कोण वायट मार्गार आसात ताणी सोडून दिवंक, विकाडी वखदां आनी हेर दुसरे ड्रग्स घेतात तांकां सायबा आपलें जिवीत बदलूंक, पवित्र आत्म्या तुजे कृपेन तांकां भर। पवित्र आत्म्या ये आमच्या भुरग्यांचेर, ज्यांचे उद्देश आमी आमचो फुडार करतात, आतां तिसरी वेव येवची आसा, तांकां तूं राख आनी सांबाळ, अदीक आनी अदीक तांकां सायबा परो घालिनाकाय, पूण तुज्या आश्रयाकाल तांकां दवर।
आत्म्या ये जे कोण तुजे सोत मानिनात तांचेर देवाक नाकारतात तांचेर देवा सोशिले पयस गेल्यात तांचेर देवाक वळखनात तांचेर देवाचेर विरोध सोगणे काडटात तांचेर देवाचेर आड उलयतात तांचेर सायबा तूं तुज्या आत्म्या तांकां बोल तांचे काळीस तांचे मन उजवाडाय पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या मरणाचेर तोडीर आसलेल्या आमच्या बाबा भयणांक तूं पाव जी कोण मरून गेल्या तांकां सासणाचो विसो आनी सोर्गीचें सुख फावो कर जी कोण आज अपसुयेगाक सांपडल्यात सायबा तांकां तुजो इलाज फावो कर आनी जी कोण मरणाचे तोडीर आसा तांकां बरें मरून तुजे कृपेन फावो कर आर्गत काज पवित्र आत्म्या आमच्या जननी तू बोलताय जेसू तुका दिनवास पवित्र आत्मा तुझो शारुदी आमका उदीक आणि उदीक जेसू तुका दिनवास कित्याक ओ शारुदी आमका मार्गदर्शन पवित्र गुरु नाथा
शाती सोतो स्मृति Dark time.